आसा ते उदकाची सामकी प्रॉब्लेम जाता. फाटल्याक आमी अशीच कंप्लेन केली, उदक आमकां परत सारकें आयलें. हे 4 दिसान आमकां तें उदकूच ना. आमी जो पळय उदक सोडटा ताका कॉल केलो, तो म्हणपाक लागलो कितें तरी वाल कोण रातचो हें करता, चालू करता, बंद करता. आमी आतां PWD कडेन आयली. तर यशराज तलपी म्हणून जेई आसा ताणें आपूण सांजे विजीट करता म्हणून सांगला आनी इश्यू सॉल्व करता म्हणला. आमी इतलेंच मागता की हांकां 4 दीस जाले आतां सामको उदकाचो थेंब ना. बाबा ही भुरगीं बाळां आसा कशें कितें करतलीं म्हणून आमी आज हांव पंच तांकां घेवन सगळ्यांक PWD कडेन आयिल्लें आसा. सो आतां अशें तुमकां ह्याच 4 दिसां हेच्या पयलीं प्रॉब्लेम पयलीं आमकां फाटल्या तेंपार प्रॉब्लेम जातालो, खूब जातालो. मागीर आमी अशीच कंप्लेन केली, मागीर येवपाक लागलें उदक. आतां थोडे थोडे करून आतां 4 दिसांनी सामकेंच बंद, एकदम बंद जावना. पयलीं थोडे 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 करून रातचे 12 1 थोडे. आतां 4 दिसांक जाल्यार सामकेंच उदकाचो प्रॉब्लेम जावपाक लागलो, थेंबूय येनालो. सो तो कितें म्हणटा मेजर कितें इशू आहा म्हणटा तेच ताका पळय म्हणून सांगला आमी. आतां जेईक सांगला मेजर इश्यू आसा, कितें आसा तें पळय. कित्याक दुसऱ्या लायनीक प्रेशरान उदक येता, हांच्याच लायनीक उदक येना. ताणें सांजचे विजीट करता म्हणलां, नाजाल्यार परत मागीर फाल्यां परत येतली. तूं हेज्या पयलीं असोच प्रॉब्लेम जाल्लो न्हू त्या वाड्यार? प्रॉब्लेम हांच्याच वाड्यार प्रॉब्लेम जाता. एक लायनीक बरें उदक येता, एक लायनीक येना. म्हणून हांवें तांकां फाटल्याक कंप्लेन केली, पायपलायनीक फॉल्ट आसा, वाल कितें आसा न्ही, आमी जाल्यार तुमकां सपोर्ट करतात, पूण मातशें इश्यू सॉल्व करून दियात म्हणून. ही एरिया खंय हें उजगांव एरिया, वॉर्ड म्हणटा तो, वॉर्ड नंबर 4. तुजो वाड? हा म्हजो वॉर्ड, हांव पंच आसा थंय. म्हणटकीर ती म्हाका डेली फोन करता. म्हणटकीर हांव हांगा फोन करून थाकलें. म्हणटा आज म्हणल्यार चल वचून आमचो पर्सनल कितें इश्यू आसा तो तांकांच सांगुया. बरं कोणाक मेळ्ळी तुमी म्हणलें? यशराज म्हणून तळपी म्हणून कोण जेई आसा पळय तांकां पडटा खंय ती. ताणें सांगलां आपूण सांजचो विजीट करता म्हणून थंय आनी पळयता म्हणून. आनी समज उदक मेळना जाल्यार मागीर 1-2-3 दिसां? आतां उदक मेळना जाल्यार फुडलो प्रोसिजर करतात न्ही आमी अशीच परत येवन येतात न्ही. मागीर आमी घागरी बिगरी घेवन बेराला आसा ती हांगाच दवरतात. कित्याक थेंबूय उदकाचो येना. एटलिस्ट बाबा टॉयलेटीक बाथरुमाक हे भुरग्यांक कित्याक तरी उदक लागता न्ही. 6 म्हयन्याक तांकां तशें एक दीस येता, एक दीस ना, तसो प्रॉब्लेम चालूच रावता. मग टायमार येना उदक? ना, राती 12-11 तशें येता. मागीर आमकां खबर आसना, ताका 5 म्हणल्यार वयता. येयल्ले बी खबर आसना, आमचे राती पडोवंक ना तें उदक. 4 दीस जालीं सामकेंच ना. आतां आमी टँकरीन उदक घेतलें आतां सकाळीं. पयशे दिवन कितें करता उदक भुरगीं बाळां आसा. टँकर कोणी हेंच्यान धाडलेली आसली काय? ना हांकां धाडलें, हेंचे टँकर ना म्हटलें आमकां काल फोन केल्लो. आनी कोण प्रायवेट टँकर येयली? हय. हांगा तेगेर रोखडेच 1 वरभर भितर स्टार्ट जाता तें उदक. आयज सांजचो हांव इन्स्पेक्शन करतलो हांव जें कितें आसा तें पळयतलो आनी तेजेर एक्शन घेतलो. ना आयज पळय तुमकां वॉर्डांतले येयले मेळपाक तेंचें म्हणणें आसा की फाटल्या फावटी 6 म्हयने तांकां असोच त्रास जातालो. तेन्ना फोन करतकूर हांगा येतकूर उदक रोखडें येता. परत आतां 4 दीस जाले म्हणटा तें उदक ना. सो तुमकां मेळ्ळें म्हणटा तें कितें? फर्स्ट ऑफ ऑल हांवें चार्ज आसा पळय ती हालींच घेतल्या. 1-2 दीस जातले चार्ज घेतल्या. ओके. सो जी कितें प्रॉब्लेम आसा तुमचो ते हांव पळयता आनी तेजेर एक्शन घेता. आयज सांजचो हांव सायड विजीटाक येतलो तेन्ना तुमी रावूं शकता सायड विजीटाक. ओके. तेन्ना उपरांत हांव तुमी कितें सांगूं शकता. आतां सद्या आज तुमी इन्स्पेक्शन करतले? हय इन्स्पेक्शन करतलो. बरें. नांव कितें? यशराज.